पहिली गजाल म्हणल्यार काँग्रेस पक्षाक म्हाका एक मोठो प्रश्न करपाचो आसा, तो म्हणजे म्हादय जी आसा ती कर्नाटकांतल्यान व्हांवता. कर्नाटकांत सरकार काँग्रेस पक्षाचें आसा. आमचे MP जे साऊथ गोवाक निवडून आयिल्ले कॅप्टन विर्यातो हांकां आमी सपोर्ट केल्लो आनी आमचोय हातभार आसा आनी ते बरे विशय घेता. हाचे बद्दल आमकां अभिमानूय आसा की आमी त्या विशय घेवपाक तांकां थंय पावयले. आमी मागता तांचे कडेन कॅप्टन विर्यातो कडेन की तांणी हो विशय म्हादयचो जो विशय आसा तो लोकसभेन घेवचो. हो विशय जो आसा कर्नाटका गव्हर्मेंटा कडेन घेवचो. B टीम, A टीम, C टीम ह्या विशयाचेर म्हाका आनी आज काय टिका टिप्पणी करपाची ना, कारण एज ऑपोजिशन जो पर्यंत आमी एकठांय येवन विशय घेतले जे आमी अजुनूय घेता, काँग्रेस पक्षा बरोबर घेता, गोवा फॉरवर्ड पक्षा बरोबर घेता आनी आमचे दोन्ही आमदार कॅप्टन वॅन्झी आनी बाब इंजिनियर क्रूज सिल्वा कॉम्पिटंट आसा विशय घेवपाक. B टीम म्हणपाची आशिल्ली जाल्यार आमचे दोन्ही आमदार आज भारतीय जनता पार्टीन आसतले आशिल्ले आनी ट्रेजरी बेंचाचेर बसतले आशिल्ले. ते बसूना, ते विकुना. तांणी जे काम चलयलां, आवाज जो उठयला तो लोकांक दिसता आनी तो लोकांक कळटाय. सो म्हाका दिसता ह्या विशयाचेर म्हाका आनी कांयच उलोवपाचें ना. पार्टीचें संघटन मजबूत करपाचें काम आमी चलयलां. आमचे नवे प्रभारी पंकज गुप्ता जे गोंयांत आसा ते फाटले म्हयनोभर जाले हांगाच आसा आनी आमी प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचून, प्रत्येक वॉर्ड वायज जे वचून जे काम कितें करपाचें आसा ते काम आमी चलयलां. येता त्या 10 तारखे मेरेन तुमकां आमी आनी एक गोंया खातीर आमी कितें करूंक शकता ह्या विशयाचेर तुमकां स्पश्ट जातलें. कारण आय वील कीप इट एज अ सरप्रायज फॉर नाव, बट लेट अस सी how we as Aam Aadmi Party progress in the right direction for development of state of Goa. आमी बांदील आसा गोंयकारा खातीर, गोंयकारांचे विशय घेवपा खातीर आनी गोंयांक फुडें व्हरपा खातीर. आनी तातूंत जर आमकां खंयच्याय पार्टीची जर साथ लागता, जी पार्टी गोंयाचो विचार करता, गोंय फुडें व्हरपाचो विचार करता आनी गोंयची भारतीय जनता पार्टीचो करप्ट सरकार जो आसा तो जर आज ताका जर हरोवपाचो विचार करता जाल्यार ज्या पार्टीच्या मनान हो समविचार आसा आमचे आसा तसो, जाल्यार त्या विचाराक आमी एकठांय जुळून हे फुडले इलेक्शन लडटले. हाच्या बद्दल म्हाका दिसता दुसरी विचार करपाचो गरज ना आनी विचारूय करपाचो गरज ना.